बुधवारा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मंत्रीमंडळाची बसका घेतली. हे बसकेत म्हत्वाचे निर्णय जाले. लाच घेवपाच्या प्रकरणात अटक केल्ले कोंकण रेल्वेचे पुलीस निरीक्षक सुनील गुडलर आनी हवालदार मोहम्मद हुसेन ह्या दोगांकूय सेवेंतल्यान निलंबीत केल्यात. तशेंच दोना पावला बंगल्यार जाल्ले चोरयेचो तपास चालू आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. पर्यटकांक सतावपी घडणुको कश्योच खपोवन घेवचे नात. पर्यटकांक त्रास दिवपी टॅक्सीकारांचेर खर कारवाय करतले, अशेंय मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें. दुसरे वटेन ज्या टॅक्सीकारांक मिटर बसोवपाचे नात, तांणी एग्रीगेटर खाला नोंदणी करची. अशें केल्यार तांकां मिटर बसोवपाची गरज नाशिल्ल्याचें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. The land to the Goa College of the Veterinary and Animal Science to the Goa Department of the Veterinary Department. Land तांकां 60,000 लँड जी आसा कुट्टीची, ही वेटरनरी डिपार्टमेंटांतल्यान Goa Veterinary and Animal Science College हांकां ट्रान्सफर केल्या. दोन जाग्यार केल्या. Land for transfer of the Goa Government of the Agriculture Farm at the Codar, he land परत डिपार्टमेंट ऑफ the वेटरनरीचीच आशिल्ली ती, sorry, Department of the Agriculture in the name of Goa College of the Veterinary and Animal Science हांच्या खातीर ट्रान्सफर. दोन्ही मेळून 1,60,000 Goa College of the Veterinary Science हांच्या खातीर ही लँड ट्रान्सफर केल्ली आसा. मी कोडारची 1 लाख आणि कुट्टी हांगासर 60,000. Approval of the construction of the tertiary cancer center at Goa Medical College, HSCC, and it is approximately amount of 310 crores rupees, 310 कोटी. Second, transfer of the land of 25,000 square meters in the survey number 40/1 at a village Chimbel, Tiswadi, for the general administration for Prashasan Stambh at from IT department. कालची मिटींग ही स्पेसिफिकली गोंयांतली लॉ अँड ऑर्डर हाज्या रिलेटेड आनी विशेश करून टॅक्सीचेर वेगवेगळ्या पद्दतीत जे टुरिस्टाचेर आनी टुरिस्ट टॅक्सी हाजेर जे वेगवेगळे टॅक्सीवाले वेगवेगळे इन्सिडंट्स क्रिएट करता, ताजेर मिटींग आशिल्ली. हांवें स्ट्रिक्टली पुलिसाक आनी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक इन्स्ट्रक्शन्स दिला की हाज्या फुडें अशा पद्दतीचे लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन्स आमी क्रिएट करपाक दिवचे ना आनी टुरिस्ट तरी आसतना गाडयेत केन्नाच कदापी टॉलरेट करून घेवचे ना. त्या खातीर थोड्याच दिसाच्या भितर म्हणजे टॅक्सी आनी टॅक्सी रिलेटेड वेगवेगळे इश्यूज आसा पळय न्ही, हाजेर we are coming with reforms in the state of Goa. वेगवेगळे म्हणजे मागीर तो taxi, everyone should come on the aggregators किंवा जेका मिटर जो म्हणटात परत परत रिन्यू करचो पडटा, हे पडटा. जर तेणी एप बेस्ड टॅक्सी घायलो जाल्यार मिटर आनी लावपाची गरजूच ना, तेका रिन्युअल करपाची गरज ना, तेंच्या फायद्याचें आसा, but they should come on a app based taxi. ताज्या खातीर थोड्या दिसाच्या भितर ही डिसिजन सरकार घेतले. पुलीस आमचे सर्च सुरू आहा, सर्च सुरू आसा. Bureau report, Gomantak TV.